गोवा 365 च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार पळयात खबर विस्तारान। वेंचणूक दारार पावता पावता गोंयच्या राजकीय मळार एक भुंयकापा वरी राजकीय घडणूक घडल्या। काँग्रेसचो वरिश्ठ आमदार लुईजीन फालेरोन नावेली मतदारसंघातल्यान काँग्रेसीच्या आमदारकेचो राजिनामो दिला। सभापती राजेश पाटणेकरान तो स्विकारलोय बी। वेंचणुकेच्या आदी काँग्रेसीक हो व्हडलो धपको, पूण काँग्रेसी खातीर भुंयकाप म्हणचो जाल्यार हांव काँग्रेस सोडचो ना अशें लुईजन म्हणटा। मेनी पीपल आर आस्किंग whether I'm quitting Congress. Definitely not. I belong to the Congress family and I will be always there with the Congress family. Of course, I have resigned as an MLA. But I have resigned as an MLA so that my dream to build, consolidate, strengthen and unify the Congress family at the state level and at the national level. And I will work hard so that this Congress family has been today divided. There is a Congress which belongs to Mamta, there is a Congress which belongs to YSR, there is a Congress which belongs to Sharad Pawar, and there is a Congress which was my party belonging to Indira Congress. But once a family is divided, it becomes weak. And you must have seen the Congress which has given the independence to India is today weak, losing everything. Last year itself, last 2 years, we lost 187 MLAs. So I have decided and see that we work hard once again so that we give a strong opposition to the present dispensation in Goa and at the center. बांबोळी जीएमसी कडल्या गाड्यांचे प्रकरण परत एकदा पेटला। फातोडेर जीएमसीच्या भायर नवे गाडे आयले ते पळोवन फळां विकपी बायलांनी बोवाळ घातलो। सरकार फक्त आमकां धावडान घालता असो तांचो आरोप, जाल्यार दुसऱ्या वटेन गाडेकार फुर्योज जाले। चुकीच्या प्लॅनांक लागून फक्त 5 गाडे तांकां मेळ्यात अशी तांची कागाळ। उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण दीनदयाळ येवजणेंतल्यान बांबोळे कांय गाडे आयले। गाडे पळयतकच थंयसर फळां विकपी बायलांनी बोवाळ घालपाक सुरवात केली, कोफुसांव जालें। तांचे मजतीक तांची फॅमिली धांवून आयली आनी सुरू जालें केस्तांव तो कोफुसांव। घडणूक स्थळार पुलीस पावले। आमी धंदो करता त्या जाग्यार हे गाडे घालून आमकां धांवडावन घालपाचो यत्न चल्ला असो तांचो आरोप। कांय बायलांनी तर रडत रस्त्यार घालून घेतलें। शेवटाक पुलिसांनी तांकां थंयसून उबारून व्हेली। हे घडणुके उपरांत कांय वरां भितर गाडेवाले थळावो आमदार टोनी फर्नांडिसाक वचून मेळ्ळे। 38 जाण हांगा धंदो करतात, तांकां फकत 5 गाडे असो प्रस्न तांणी आमदाराक विचारलो। ताचेर जाप दितना आमदारान सरकारी अधिकाऱ्यांचो फोग काडलो। मामलेदारान दिल्ल्या प्लॅनाचेर न्यायालयान हो निर्णय घेतला। परत एकदा सुदारीत प्लॅन न्यायालया मुखार दवरतले, तशेंच फळां विक्रेत्यांक धांवडावचे नात जाल्यार तांकां दुसरे सुवातेर व्हरतले अशें आमदारान सांगलें। फळां विकपी आनी गाडेकारांचो विशय वेगवेगळो, सकाळचे घडणुकेंत तांचो कांयच वांटो ना, आमदार आनी गाडेकारांनी स्पश्ट केलें। प्रमाणे आता तुमकां रायट सायडीक उगलचें पडटलें। ते म्हणूंक लागले थोडे आमी आलो ना, ते आलो ना। थिंगा कितें जालां न्हू सांगचें म्हणल्यार थिंगा पॉलिटिकली गिमिक्स जाले। एन्ड फायनली न्हू जे कोण पॉलिटिकली कोण फुलयता न्हू ते काडटेले कुशीक सोदतले, ही फ्रूट वेंडर्स आसा ती बाबडी त्रासान पडटली। ही ह्युमेटेरियन्स ग्रावंड न्हू, असले मनशान करूंक जायना, अशें करपाक करप सारकें न्हू। पूण तेंचो पॉलिटीक तेंचो हो पोटाचो सवाल, आमी म्हणटा पेटका सवाल म्हणटा ते भाशेन, हे जाणट्याचो सवाल। थिंगा वचून इन्स्टिगेट करप, थिंगा वचून नाका आसलेलें करप, ते सारकें न्हू। थिंगा आतां हें प्रिपेरेशन चालू आहा, थिंगां सांगलां वचून आमीच पोसयलें थिंगां थिंगा बाय फोर्स। पूण तेणी सजमोंक जाय बाबा तुमचे प्लॅन रायट आतां हे आमचे गाडेकार चितले आहा पळय हे पासियस काडून आहा कित्याक लागून इट इज नॉट डॅट कितें हांवें कांयच करूं ना म्हण, इट इज डिपेंड फॉर द फायनल एप्रुवल। फकत नांव दिवपाची उरला ती जाल्यार म्हाका आयज बाबीन आनी डॉमिनिकान आमच्या कालापुरकारांची नांव दिलें। अपॉयंटमेंट मेळटा तेन्ना मेळचो पडलो अपॉयंटमेंट म्हाज्यान एकल्यान काम करपाक जायना,
आय हॅव टू टेक सिल्वर इन टू कॉन्फिडन्स अँड वी विल गोईंग. येस्टरडे सिल्वर वॉज कंटिन्युअसली कॉलिंग मी, बट ड्यू टू सम ॲक्सिडेंट इन अ फॅमिली आय वॉज फुली एंगेज इन GMC. ताका लागून हांव GMC उरलां. सिल्वर वॉज आनी हांव कसोच पावना. वन ऑफ माय रिलेशन फेल डाउन ऑन द रोड अँड आय हॅव टू किम टू GMC वेर माय फूल डे हाफ डे वॉज गॉन देर इन द इवनिंग. त्या खातीर आतां आमी दोगूय जाण बसून डिसिजन घेतले. डिसिजन म्हणजे काय ना, वचून आमचे पेडचें कितें आमचें एकाच घेवन वयतले तो कोणाक तेंच्याय लोकांक घेवन वयतले सगळीं गांवून घेवन वयताना अशें अशें आसा. तें डिवी पेटिशन घालना तेका मातशें लागीं हाडा म्हणून. इतको टायम लागतलो टायम म्हाजे सांगूंक जायना. आय कॅन नॉट टेल यू दॅट. कोर्टाचे तुमी जाणा, कोर्टाचे जाणा तुमी टायम कितलो लागता आनी गव्हर्नमेंटाचे जाणा. हे ऑफिसर थोडे निघलेले आसा. एक फायल मूव करतलो जाय तूं. CMान म्हटलां ओन्ली 30% ऑफ द गव्हर्नमेंट सर्वंट्स आर वर्कींग कायसली म्हणून उलयले काम कोण. एक फायल मूव करतले जाल्यार MLA दी ना. आतां आमकां कित्याक लोक मातसो आमी गाडेकर मातशें हें जाले, कित्याक एक हायकोर्टाची ऑर्डर जाल्या 14 जुलय जाली ही ऑर्डर आनी इम्प्लिमेंटेशन जें आसा तें एक म्हयन्याचो टायम दिलो लोक हायकोर्टान. सो लोकांक मातशी भिरांत दिसली बाबा तेंचे तेंकां हायकोर्टान सांगलां की 5 गाडे तिंगा घालचे म्हणून 3 दयालाचे. तें आमकां कांय ऑब्जेक्शन कांय प्रोब्लम ना. वी आमी जे लॉ आसा वी अबायड वीथ लॉ. सो आमकां कांय ना. हायकोर्टाची ऑर्डर जी आसा ती सुप्रीम ऑर्डर एन बी एक्सेप्टेड. पूण आमचें जेन्ना काम चालू आसलें म्हणजे तो प्लॅन थिंगा काडलेलो आनी त्या प्लॅनान हांवें आनी प्रसादानूय प्लॅन पळयला. तो थिंगा बरो PWD प्लॅन काडला वीथ टॉयलेट एन्ड एवरीथींग वॉज वेरी नायस. सो आनी ती प्रोसेस जाता फायलां. हांव आनी प्रसाद फॉलो करता. आतां सडनली ही ऑर्डर येयली आनी ह्या ऑर्डरीक लागून आमचो जो प्लॅन आसा तो प्रोब्लमान येता म्हणून देखून आमकां MLA विचारूंक जाय आसलें बाबा तो तेंचे गाडे घालता थिंगा आमच्या प्लॅनान कांय प्रोब्लम येवचो ना. सो देखून आमी आयज MLA मेळोंक येयलेले. आनी एक सांगूंक सोदता, तेजे गाडे आसले पळय सिंपल, ते 3 दयालाचे 5 गाडे आसले. ते गाडे जोडी तर डॅमोलिशन टायमार सेफ केलेले आनी तेंकां काडून सायडीक दवरलेले जाल्यार आयज जे गव्हर्मेंटान आपणाचो फंड मोडून 5 गाडे घाल्ले ते पब्लीक पयशे सेफ जातले आसले. सो दीस वॉज आमी म्हणना तेंकां दिवंक उपकारनासले, दिल्ले हायकोर्टाचे ऑर्डर पळय. पूण ते गाडे सेफ करूंक जाय आसले डॅमोलिशन करता आसतना. कित्याक स्टेट गव्हर्मेंटान सबमिशन केलां, स्टेट गव्हर्मेंटान सबमिशन केलां तेंकां की आमी तेंकां गाडे बांदून दिता म्हणून आनी प्लस तेंकां लायट दिवन आमचेच ते आमचेच भाव ते गाडेकारूच तेंकां दिता आमी हॅपी. पूण तेणी चिंतूंक जाय, गव्हर्मेंटानी चिंतूंक जाय, 5 फॅमिली ना तिंगा. तिंगा टोटल 38 गाडे आसले, 38 डॅमोलिशनी ऑर्डर आसा तिंगा. सो 33 लोकांक कहे तुमी एकॉमोडेट करपाचे ते आमी विचारपाक आमी आमच्या MLA कडेन येयल्या. गोवा 365 खातीर सांताक्रूजच्यान विलियम रॉड्रिक्स. ज्या प्रकल्पांक लोक विरोध करतात तेच प्रकल्प सरकार गोंयांत हाडपाक सोदता. ह्या गोंयकारांच्या फायद्या खातीर न्हय जाल्यार व्हडल्या कंपन्यांची भर करपा खातीर काँग्रेसीचो फुडारी संकल्प आमोणकरान परत एकदा कोळशेच्या विषया वयल्यान सरकाराचो फोग काढला. आमचो गोंय आमी इतले फाटी पडलेले आसा आनी आयज गोंयचो जो सरकार आसा, जो भारतीय जनता पार्टीचो जो सरकार चललो आसा, ह्या सरकारान जे लोकांक नाका, जे लोक सदांच विरोध करता तसले प्रोजेक्ट हाडपाक ते फुडें सरलेले आसा. आयज आमी पळयता खुबशे आमचे वास्कोन जो प्रोजेक्ट येता डबल ट्रॅकिंग, हो वास्कोच न्हू आमचो बॉर्डर मोल्यासून ते वास्को पर्यंत जो डबल ट्रॅकिंग जाता हेच्या भितर जे आमचे गोंयकारांक जे आयज आमकां त्रास जावपाक लागलेले आसा, ते लोकांची घरां वयता, लोकांची शेतां वयता, कितलीशीं हजारांनी लाखांनी झाडां डॅमोलीश जावपाक लागलेली आसा थंयसर, कटींग करपाक चालू केलेले आसा. आनी हे फक्त कोणाक लागून, हे फक्त 1-2 कंपनीक हेचो बेनिफीट जावचो म्हणून. आयज वास्कोसून डबल ट्रॅकिंगाची गरज ना, कित्याक एक सुद्दां पॅसेंजर ट्रेन वचना थंयसून. त्यो वयतना दिसाक एक खंयची म्हाका दिसता विकानसून 2 एक बेंगलोर एक्सप्रेस वयता आनी एक निजामुद्दीन. अशी ना कितें बाबा थंयसर खूब ट्रॅफीक वाडला आनी डबल ट्रॅकिंग जाय म्हणून. हे डबल ट्रॅकिंग चल्ला ते फक्त कोल ट्रान्सपोर्टेशन आनी हेजो बेनिफीट म्हणटा तो फक्त अडानी आनी जिंदाल हेंच्या लागून ते सेपरेट रेल घालता ते. सो अशे प्रोजेक्ट हाडपाक लागला जे लोक तेंकां ओपोज करता. आयज आमचे कितलेशे गोंयकार भाव, आयज गोंयकारांचो पयलींसून जो धंदो करीत येयलेले आसा गोंयकार, चडशे आमचे गोंयकार भाव फिशींग बिजनसान आसा, थोडे आपले बाबा बार एन्ड रेस्टोरंट चलयता. चडान चड गोंयकार लोक आमचे जे आसा जे टॅक्सी चलयताले आयज तेंचे सुद्दां पोटार येयलेले आसा. आयज टॅक्सीकार जे आसा आमचे भाव जे हांगा, कित्याक ही टुरिस्ट एरिया, ही कोस्टल एरिया,
हांगले कितलेशे भाव आसतले तुमचे ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे जे बाबा आपले फॅमिलीचे पोट भरता आज थंय सुद्धा गव्हर्नमेंटान पोटाचेर आड येलेले आसा. आता एक ल्हानसो विसव. विसा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंय हेर राज्याचेर निंबून आसा कित्याक तर फुलां भाज्यो दूद मटण चिकन तांतयां आनी हेर गजाली राज्या भायल्यान हाडच्यो पडटात आनी ताका लागून ह्या राज्याक गोंय सरकाराचे तिजोरेंतल्यान दिसपट्ट्या कोट्यांनी फारीक करचे पडटात. आतां स्वयंपूर्ण जावपाचो वेळ आयला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. दिवचलच्या शांतादुर्गा उच्च माध्यमीक विद्यालयात आयतारा सरकार तुमच्या दारी हो उपक्रम झालो. दिवचल आणि मये मतदारसंघातल्या लोकांच्यो समस्या सोडोवपाच्या हेतान आयतारा दिसा दिवचले सगळे प्रशासकीय अधिकारी आणि सगळ्या संबंधित विभागांक आपयल्ले. लोकांक आपल्यो अडचणी मांडून त्यो सोडोवपाची संद दिल्ली. मानेस्तांनी दिवली पेटोवन पारंपारीक पद्दतीन कार्यावळीचें उक्तावण केलें. थळावो आमदार आणि सभापती राजेश पाटणेकर, मयेचो आमदार प्रवीण झाटिये आणि पुराय सरकारी यंत्रणा थंय हजर आसली. जेव्हा आपल्या ट्रेडिशनली ऑक्युपंटात जेव्हा काम लागतलो त्यांना खऱ्या अर्थात गोय स्वयंपूर्ण जावपाक शकतले. आम्ही पळले कोविडाच्या या काळात आम्ही त्यांना पळले की प्रत्येक गोष्ट गोयात जी लागता मागीर फुलां असतली फळां असतली तांते असतले दूध असतले मटण असतले चिकन असतले आम्ही प्रत्येक गोष्टी भायल्या राज्यांचेर डिपेंड असा. आम्ही भायल्या राज्यांतल्यान येता काय म्हणून वाट पळत असा. ते हांगा जावपाक शकना काय किदें ही फळां फुलां चिकन मटण तांत्या सगळे हे सगळ्यांत सगळे हाज्याय पयलीं जाताले हाज्याय पयलीं जावपाची आमची सॉयल सुपीक आसा. कार्यकर्ते आसतले वेगवेगळ्या सामाजीक पार्टीचे कार्यकर्ते आसतले ताका सांगपाक सोदता की प्रत्येकाचो प्रॉब्लेम ह्यो तुम्ही आमच्या प्रत्येक अधिकाऱ्या कडेन चलात. 100% लोकांचे प्रॉब्लेम आत्ता सुटतले अशें ना, पण हांव निश्चित सांगू शकता की 50% लोकांचे प्रॉब्लेम हे आतांच सुटतले, पण उरलेल्या 50% योग्य वाट दाखोवपाचे काम आमचे सरकारी अधिकारी करतले. सरकार तुमच्या दारी हो दिवचलचो उपक्रम जात्रा जाऊन राविल्ली. बँको DSS भाय भलायकी सेवा अशी विविध दालनां लागिल्ली. मयेचो आमदार आसलो, पण सरकार तुमच्या दारी म्हणिल्ले आसतनाय मयेकारांक हांगाच आफयल्ले. सरकार दिवचलकरांच्याच दारी पाविल्ले. लोकांक विविध उपक्रमांचो लाव दिलो, पण हो दितना लाव घेवपी मास्कात दिसले, पण लाव दिवपी धरून मुख्यमंत्री सभापती मयेचो आमदार कोणाच्याच तोंडार मास्कां दिसली नात. पळयात काय खीण दृश्या. Goa 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. आमचो एकूच अजेंडा भारत बचाव. हांगा युवा शक्तीचो दुरुपेग चालला. शेतकार कामगार आणि युवकांक एकटे हाडून काँग्रेस आणि भाजपाक समर्थ पर्याय दिवपा खातीर आम्ही आयल्यात. राजकीय लुटारो पासून देश वाटोवपाचो आसा. राजकारण करचे नात, पूण गोंयाक एक तिसरो बरो पर्याय दिवपाचो यत्न करतले. डॉक्टर अशोक तनवरान सांगले. डॉक्टर अशोक तनवर हो काँग्रेसीचो आदलो खासदार. काँग्रेस सोडले उपरांत ताणे अपना भारत मोर्चा काढलो. गोंयात ताणे तो लॉन्च केला. त्या संबंधात ताणे आणि त्याच्या वांगड्यांनी आयतारा बागातल्या लास ओलास कॉन्फरन्स हॉलात पत्रकार परिषद घेऊन आपली भूमिका सांगली. ऐकात ताणे गोयचे शेतकार कामगार आणि युवकांक उद्देशून किने सांगले ते. All other friends of mine from Goa and from all across the country, I welcome you all. This Apna Bharat Morcha is created by people of this country and as our slogan says, it's for the people, by the people and of the people. Aur zarurat kyon padi? ये बहुत विस्तार से आपको बताया है. नाम अपना भारत मोर्चा है और ये प्लेटफॉर्म उन तमाम साथियों के लिए है. आई वॉन्ट टू रिट्रेट दिस दैट दिस इज नॉट ए पॉलिटिकल पार्टी, दिस इज ए मोर्चा. मोर्चा टू ब्रिंग टुगेदर लाइक माइंडेड पीपल हु फील फॉर द कंट्री, वॉन्ट टू डू समथिंग गुड एंड ग्रेट फॉर द कंट्री by involving maximum number of people from all across
our nation. You know what are the challenges before all of us as country, as society, as people of Goa, पूरे देश के अंदर जिस तरीके से आज भ्रष्टाचार है, बेरोजगारी है, देश एक कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि दिशाहीन है। पीछे डेढ़ साल से पूरे देश के अंदर कोविड सिचुएशन जैसे हमारे सामने आई, आर्थिक तौर पर पूरा एक मिसमैनेजमेंट का माहौल है, करता है कोई धर्म की राजनीति करता है, कोई क्षेत्र की राजनीति करता है, देश और देशवासियों की ना तो कोई उनके लिए राजनीति करना चाहता है और ना उनके मुद्दों को प्रमुखता से आगे लेकर के रहेंगे। आया राम गया राम, हम हरियाणा से मेरा ताल्लुक है और देश के अलग अलग हिस्से के हमारे साथी हैं। आया राम गया राम की संस्कृति वो शुरू हरियाणा से हुई, लेकिन कहीं ना कहीं लगता है कि वो मैच्योर, अभी कितनी मैच्योर होगी दिस वी ऑल हैव टू सी। लेकिन गोवा के अंदर पिछले लोकसभा विधानसभा चुनाव के अंदर जिस तरीके से हुआ हम सब लोगों ने देखा, खासतौर से विधानसभा चुनाव के अंदर, तो ऐसे माहौल के अंदर हमें सब लोगों को मिलकर के परिस्थितियों को बदलना है। मैं पिछले अबाउट 3 decades से इस देश की राजनीति में एज स्टूडेंट एक्टिविस्ट, यूथ कांग्रेस एक्टिविस्ट, एज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एंड बीइंग ऑन सेवरल पोजीशंस, तो सारा हमने देखा। बहुत से साथी इस गोवा के अंदर भी है जो मैं समझता हूँ कि आने वाले समय में इस मोर्चे के साथ मिलकर के कुछ नया करेंगे और उसी के लिए हम आए हैं कि किसान, गरीब, मजदूर, नौजवान का इस देश में उनकी सुनाई हो, उनके हिसाब से नीतियाँ बने और ये देश और गोवा आगे तेजी के साथ बढ़े आगे। तो इन शब्दों के साथ मैं सभी वेचणुको लागी पावल्यात, वेचणुकीच्या तोंडार गोयात येऊन राजकीय पक्षांचेर भाष्य करपा फाटलो हेत किदे, ह्या पत्रकाराच्या प्रश्नाकय ताणे जाप दिली, पळ्यात। को हजारों करोड़ रुपए कमा करके इस देश को लूटने का काम कर रहे हैं, इन लोगों से देश को बचाना है और उसके लिए खुद युवाओं को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, नौजवानों को आगे आना पड़ेगा। अगर हम पीछे रहेंगे और ये सोचेंगे कि ये बचाएगा, वो बचाएगा, ये पार्टी बचाएगी, कोई बचाने के लिए नहीं आएगा, आपको खुद बचाना पड़ेगा। एंड विद माय एक्सपीरियंस आई कैन से कि वी विल गिव देम फुल सपोर्ट और निश्चित तौर पर एक नई लीडरशिप, एक नया विकल्प गोवा में आने वाले समय में क्या होगा। वी आर नॉट पर से अगेंस्ट कांग्रेस बीजेपी, वी आर फॉर द कंट्री, वी आर फॉर द पीपल ऑफ गोवा, वी आर फॉर द पीपल ऑफ दिस कंट्री एंड दीज पार्टीज दे आर नॉट वर्किंग इन देयर इंटरेस्ट, दैट्स व्हाई वी हैव टू कम आउट विद सम अल्टरनेट सॉल्यूशन एंड सम अल्टरनेट प्लेटफॉर्म दैट वी आर गोइंग टू बिल्ड। व्हाट इज द टाइमिंग ऑफ योर लॉन्च इज एट अ टाइम व्हेन द पॉलिटिकल फीवर इज ग्रिपिंग गोवा, तो ऐसा लगता है कि इस माहौल में आपका टारगेट है पॉलिटिक्स? नहीं नहीं, मैं अभी 3 दशक से तो मैंने यही किया है पॉलिटिक्स, लेकिन अब मैं देश सेवा करना चाहता हूँ, देश के लिए कुछ करने के लिए हम यहाँ पर हैं। हमारा दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम दैट वी आर लॉन्चिंग, वी आर कमिंग टू गोवा नाउ फॉर द फर्स्ट टाइम, बट आवर मोर्चा वॉज लॉन्च्ड लॉन्ग बैक इन फेब दिस ईयर। एजेंडा क्या है? एजेंडा देश बचाना, आप जैसे साथियों को आगे लाना, इस देश के नौजवानों की जो शक्ति है जिसका दुरुपयोग हो रहा है, सदुपयोग नहीं हो रहा है, उसको एक डायरेक्शन देकर के चैनलाइज करना। हिडन एजेंडा क्या है? हिडन और हमारा ओपन कुछ नहीं है, मैं खुद भी बहुत ओपन माइंड वाला हूं और खुली किताब की तरह है मेरा जीवन, आप गूगल सर्च करेंगे तो पता चल जाएगा मेरा एजेंडा क्या। गोवा 365 खातिर बागातल्यान संदीप कामुलकर। उत्तर आणि दक्षिण गोयच्या काय वाठारांनी 27 ते 29 तारखे मेरेन घोग्यांनी पावस पडटलो। 27 तारखेक पावस 24 वरांत 11.5 सेंटीमिटराची पातळी उपतलो, जाल्यार 28 आणि 29 तारखेक 24 वरां भितर पावस 6.4 सेंटीमिटराची पातळी उपतलो, हवामान खात्याचो अदमास। आणि आजचे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता, कोरोनाच्या फाटभुंयेर घेवया गरजेची जतनाय, मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365, मोग आसचो।
Mm-hmm.